चेतन योगार तुका आयज तुम्ही वॉकिंग करताना आमच्या नदरेक पडले, कितें सांगपाचें दिसता? वॉकिंग करताना म्हटल्यार एक आमच्या गांवांत म्हणटा तो रोड बरो जाला आसतना लोक वॉकिंगूय करपाक येता आनी लोक वॉकिंग करपाक येताना गांवचे लोक पळयता हांव आतां खूब गांवचे लोक आमचे ह्या रोड यूज करता फॉर वॉकिंग. म्हाका दिसता की हो वॉकिंगा खातीरूच रोड आसचो आनी जे ब्युटिफिकेशन ह्या रोडाक जाय, भोवतेक लायटी जायो, तशेंच हो म्हाका दिसता रोड हॉटमिक्सूय जावपाची गरज आसा. आनी हॉटमिक्स जालो जाल्यार हांगा थोड्योश्यो लायटी येवपाची गरज आसा. कित्याक लायटी येता त्या कारणान उजवाडूय जातलो, लोकांक जे लेट कामाचे येता कोण येता ताका रातचे वॉकिंगूय करपाक मेळटलें. तशेंच हांव जो पंचायतीन हो रोड जो हातीन घेतला करपाक, त्या खातीर पंचायतीचे खरेंच हांव एक पंचायतीक सांगपाक सोदता, जो रोड जालो बरोबर आसा. रोड करता आसतना रोडाची सेफ्टी तुमी पळोवपाक जाय. हो रोड जो आसा भोवतेक जो गांवकारांक आनी शेतकाऱ्यांक हेजो फायदो जावपाक जाय आनी फायदो जातलो जाल्यार म्हाका दिसता हा रोड जाले उपरांत हाजेर ज्यो गेटी आसा, ज्यो सीज गेटी आसा, ज्यो गाडयो भायल्यो कोणूय येवन हांगा नाका जाले वेव्हार करचे न्हू, हे गांवकारा खातीर सेफ आसचे म्हणून आमी ह्यो गेटी प्रपोज करपाक आसा. आनी प्रपोज ह्यान पयलीं केल्ल्यो, त्या खातीर एक बारीकश्यो गेटी घातलेल्यो, बट त्यो गेटी उपकारना, प्रॉपर गेटी जावपाक जाय. कित्याक जेन्ना गेटी जाता, जेन्ना लायटी येता हांगासर, जे नाका जाले वेव्हार जाता. कित्याक खूब फावटी आमी पळयता वॉकिंग करतना केन्ना केन्ना लेटूय येता. त्या खातीर हांगासर सांगप म्हटल्यार कोण कोण बसता भायले येवन, कित्याक बसता कितें ताचेरूय एक पंचायतीन एक हे घेवची. बट म्हाका तरी अशें दिसता की हो रोड जाला हो लोकां खातीर तरी फायद्याचो. कित्याक शेतकारांकूय फायदो, शेतकारांनी आपली शेताचो इल्लो कुडको दिवन हो रोड करून घेतला. त्या खातीर सगळे शेतकारांकूय ह्या बद्दल थँक्यू की तुमी तुमचो इल्लो कुडको जो शेताचो दिवन हो रोड जालो आज. आनी रोड जालो आसतना पंचायती कडेन एक रिक्वेस्ट आनी एकदा, सेफ्टी पळयात ह्या रोडाची, गेटी घालात. तशेंच ब्युटिफिकेशन जातना हांगा लायटी जाय. हांगा ते बाग बीग तसले कांय नाका, हांगा लायटी जाय. हे तुमी खंय तरी फुडें चलून करचे, इतलेंच हांव सांगपाक सोदतां. कित्याक हो लोकां खातीर तरी बेनिफीट आहा, फॉर आमच्या भुरग्यांक खातीर, जाणट्यांक खातीर, शेतकाऱ्यांक खातीर. त्या खातीर इतलीच सेफ्टी ह्या रोडाक उरपाक जाय की हो रातचो पासून कोण ट्रेकिंगाक येयलो, वॉकिंग करपाक आयलो जाल्यार तो हांगासर सुशेगाद वॉकिंग करपाक शकता असो. आनी गेटी जावपाक जाय. इतलेंच म्हाजें मागणें पंचायती कडेन. हांगा आनीक ब्युटिफिकेशन केलें जाल्यार हेजेर तुजें कितें या ब्युटिफिकेशन कितें म्हणून करतले? ब्युटिफिकेशन केलें न्हू पळय. कशें आसा, जर ब्युटिफिकेशन करता हांगा ते बाग घातले, तशें समज हांगा घातले जाल्यार खंयसर एक दोन कडेन घातले जर समज बाग, जाल्यार प्रॉब्लम कितें जातलो? हांगासर थोडे लोक भायले येता, बसता, पिता, त्यो बॉटलीज आसा पळय त्यो काडून शेतान उडयता. आनी शेतान उडयता तेन्ना त्यो फुट्टा आनी त्यो शेतकाराक आमकां आमी जेन्ना शेतान वता पळय तेन्ना लागता. त्या खातीर ब्युटिशन हे जाय, ब्युटिफिकेशन जाय ना न्हू, बट ब्युटिफिकेशन करतना हांगासर लायटी मेन जायो. लायटी म्हटल्यार ब्युटिफिकेशन हो वॉकिंग ट्रॅक, वॉकिंग रोड म्हटल्यार जाता, बरो जातलो. आनी शेतकाऱ्यां खातीर वो खंयच्यो गाडयो ह्या सायडीच्यान त्या सायडीक वचपा खातीर हो शॉर्टकट रोड न्हू, फक्त शेतकारांक यूज करपा खातीर आनी तशेंच गांवच्या लोकांक यूज करपा खातीर, वॉकिंग जावं जर ट्रेकिंग करता खातीर, ह्या गजाली खातीर हो रोड यूज करपाक दिवचो आनी सीज करच्यो गेटी घालून. इतलेंच म्हाजें मागणें. या थँक्यू.